Kursarim councillor Balkrishna Hodarkar has raised serious concern over the quality of redevelopment work at the SAG ground. After inspecting the site, he alleged that the soil being used is from the quarry, exposing the field space and indicating poor quality work despite crores being allocated for the project. खंयचें काम जेन्ना करता न्ही तेन्ना एक प्लॅनिंग म्हणटा तें आसता. आज आपण हें करता जाल्यार फाल्यां ताजो परिणाम कितें जातलो किंवा हें काम कितले बेगीन कावपार जावपाक जाय, कित्याक नेचर म्हणटा तो कोणाक रावना. आतां पावस म्हणटा तो म्हाका आनी तुका विचारून येना. सो हें जेन्ना काम चालू करता तेन्ना खबर आसपाक जाय आशिल्लें की पावस पडपाचो आसा आनी पावस पडचे पयलीं आपणें कितें हें करून दवरपाक लेवल करून दवरपाक तें पयलीं खबर आसपाक जाय आशिल्लें, जें हांगा घडूना. दुसरें, लास्ट टायम हांवें सांगिल्लें की माती जी घाल्या ती थर्ड ग्रेडीची माती घाल्या. जेन्ना कॉन्ट्रॅक्टरा कडेन उलयलें तेन्ना कॉन्ट्रॅक्टरान सांगलें की आपल्याक पब्लीक सर्वंटानूच ही माती घालपाक लायल्या म्हणून, आनी शो केलो हांगा येवन की आपण ताजेर तापलो बिपलो म्हणून कितें तरी वेगळोच एक शो केलो. पूण ही माती जर तर तुमी आज पळयली पावसान खंय रस्त्याच्या कडेन इल्लीशी बसून जर तर माती आसली, शेकरे बसून आसले, थंय तण कशें येता, बाकीची झाडां कशीं किल्लतात हें प्रत्येकाक हांगा नजारा दिसता. पूण ह्या ग्रावंडाचेर ही माती घाल्या, त्या मातयेचेर इल्लो बसून ग्रास ना किंवा कसलेंच झाड येवना. सो हाजे वेल्यान कळटा की ह्या मातयेन कितें आसा तें. ही चिऱ्याची माती आसतली, एखादी चिऱ्याच्या मातयेचेर बसून एखादी ग्रास येता, पूण ही माती खंयच्या स्टँडर्डाची माती म्हणटा ती खबर ना, कारण हाजेर चुकून बसून इल्लो बसून ग्रास येवना. आनी ग्रावंड म्हणटा तो तुमी मदीं पीच पळयता, मदल्या पिचीचेर कितलो ग्रीनरी आसा ती, कितलो ग्रास आसा तो. खंयचोय जर ग्रावंड म्हणटा जाल्यार ताजेर ग्रीनरी इज व्हेरी व्हेरी इम्पॉर्टंट, ग्रास इज व्हेरी व्हेरी इम्पॉर्टंट. आनी ही माती घालून हांगा जर तर पावसान ग्रास किल्ललो ना जाल्यार हाज्या मुखार परिस्थिती कितें जावपाची. कारण फिल्डिंग करता आसतना जर तर एक फातर बसून वयर उरलो, एक बसून चुकून जर तर उरलो जाल्यार डाय मारिल्ले कडेन फिल्डिंगेक तकलेक किंवा धोपरा किंवा हाताक लागपाक शकता. तो लागून खिलाडी इंजर्ड जावपाक शकता. सो हाका लागून त्या क्वॉलिटीची हांगा माती आसपाक जाय. फक्त पयशे खावपाक कामां करली म्हणून जायना. हाका लागून हाजेर सरकारान लक्ष दिवपाक जाय आनी माती ज्या काडून किंवा ही बदलून दुसरी घालपाक जाय आनी बरी क्वॉलिटीची माती घालपाक जाय, जाल्यारच हो ग्रावंड आमकां खेळपा पुरतो उरतलो, नाल्यार हाजेर विल्लेवाट लागतली. तुम्ही जेन्ना फाटल्या दिसा इश्यू केल्लो आवाज केल्लो की माती ही खंय तरी चिऱ्याच्या खणीची आसतली अशें म्हणून, तेन्ना कांय ट्रिपी व्हेल्यो पूण ह्यो ज्यो ट्रिपी कांय उरल्यो आसात त्यो लेवल केल्ले आसा, हेजेर तुमचें मत कितें? ते जाता तितले बेगीन लेवल करून उडयले कित्याक आपले बिंग फुटचे न्ही म्हणून. थोड्यो व्हेल्यो पूण व्हरपाकय जितलो खर्च आसा तो आपल्या बोल्सांतल्यान दिवपा पडत काय हें चिंतून हांगा लेवल केल्यो, कित्याक एकदां लेवल केल्यो की मागीर कोण पळयना त्यो कितें जालें तें. तोच परिणाम हो, ताजोच परिणाम हो. हांवें तेन्ना माती बरी न्ही म्हूण सांगिल्लें पळय, हाजोच परिणाम. कारण एक पसून तुमकां पळयल्यार कळटलें की कांयच ग्रीनरी ना हांगा. सो ही माती एब्सोल्युटली ग्रावंडाक कोता येना. ग्रावंडाक म्हणटा ती सुपीक माती जाय ज्याचेर इमिजिएटली ग्रास येता. कारण वॉटरिंग करना फुडें गिमान जेन्ना वॉटरिंग करता त्या वॉटरिंग करना फुडें ग्रास येवपाक जाय, कित्याक गिमांक जाता तितलो ग्रास मरता.